like, subscribe and get notified. In view of the opposition criticism of the two-day Goa Assembly session and the queries by media, Speaker Ramesh Tavadkar announced that the Chief Minister has agreed to have a lengthy budget session which is just 1 month away. The opposition has agreed to this, he claimed. If there is objection to the bills, they will be carried forward to the next session, he declared. आज बेसिकली 2 दिसांची जी आमची असेंब्ली आसा त्या संदर्भातली चर्चा डिस्कशन करून आसा ताका मान्यता दिवची त्यामुळे ताजेर ह्या सगळ्या 2 दिसांच्या जो आमचो बिझनेस आसा ताजी चर्चा जाली ताणें आपल्यो अनेकश्यो ज्यो क्वेरीज आशिल्ल्यो ताणें रेज केल्यो आनी त्या नंतर की रोखडेंच हांगा 1 म्हयन्या उपरांत बजेट सेशन येता की त्या दिसाक त्या कालावधीत दीस वाडयता अशें मुख्यमंत्र्यान तांकां बाकीच्या आपण कॅबिनेट मंत्र्यांक बाकीच्यांक डिस्कस करून आपण वाडयतलो अशा तरेचें तांकां विधान केल्लें आसा आनी ते म्हाका दिसता ते समाधान जावन गेल्ले आसा. बील जे समाधानी ना म्हणटात 2 दीस मेळटात 1 दीस मेळटा ह्या विशयात तांकां आतां तेजी चर्चाय बरी जाली आसा म्हणजे सादी बील आसा त्यामुळे ताचेर भरपूर चर्चा जाल्या आनी ताणें क्वेरीज रेज केल्ल्यो आनी त्या क्वेरीसा संदर्भात म्हाका दिसता की ज्यो कांय गोश्टी आसा जे सिंपल बील आसले कारणान दिसना की त्या संदर्भातली चर्चा डिस्कशन आतां जालें आनी म्हाका दिसता कांय वेळाचेर ताणें सांगलें की विधानसभेक येवं दी समजा तसोच विरोध आसत जाल्यार जर गरज आसली जाल्यार फुडें धुकळया अशा तरेचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तुमी आतां म्हणजे समाधानी आहा म्हणटा पूण ते सांगता ते समाधान ना म्हणटात. चर्चा जाल्ली त्या हिशोबान आज जरी 2 दिसांचें आसलें फुडें सादारणचें सेशन जें आसा जे फुडें येणारें बजेट सेशन आसा ते एखाद्या वेळाचेर लेंथी येवंक शकता की अशा तरेचे रिक्वेस्ट ताणें रेज केल्लो आनी त्या संदर्भातली एक सकारात्मक दृश्टिकोनांतल्यान मुख्यमंत्र्यान तांकां दाखयल्लें आसा की मे बी चड दिसांचें सेशन आसूंक शकता.